एका कार्यावळीन चले भुरग्यांक अंडरवेअरेचेर परेड केले म्हणून सध्या गोवा युनिव्हर्सिटी वादाच्या भोवऱ्यान सांपडल्या. तर ही गजाल जाली फेब्रुवारी म्हयन्यांत. फ्रॉलिक नांवाची इंटर डिपार्टमेंटल कार्यावळ आनी ताचे निमतान 3rd डिग्री हो इव्हेंट. ह्या इव्हेंटान थंय आशिल्ल्या ज्युरींनी चले भुरग्यांक अंडरवेअरेचेर परेड करपाक लायले. मजा मजा म्हणून सुरू जाल्ली ही गजाल असभ्य वर्तवणुकीक पावली. सगळ्यांत चड राग येवपाची गजाल म्हटल्यार सगळ्या चलयांच्या मुखार घडलें. ताका लागून कांय चलयांच्या पालकांनी ही गजाल युनिव्हर्सिटीच्या निदर्शनाक हाडली, पुणून कारवाय करचे परत विसरून वचात असो सल्लो तांकां मेळ्ळो. आतां ही गजाल भायर पडली ती खबरापत्रांतल्यान. अशे वेळार गोवा स्टेट ह्युमन रायट्स कमिशनान हाची दखल घेत युनिव्हर्सिटी कडल्यान एक जाप मागल्या. युनिव्हर्सिटी वायस चान्सलराक जुलय 23 मेरेन जाप दिवपाक लायल्या. आतां हें प्रकरण कितें वळण घेता तें पळोवया. तुमी पळयतात GNH. आस्ता पावस मरे टायर झाल्या मरे. मुझे भाशेन हड्डे जाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वाह. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव.